हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. सगळ्यांक स्वागत आसा या चुडी पूजे सेशनांत. हरिनामा विषय कितली सांगलेली पावना तंतु हरे कृष्ण महामंत्र कलिसंतरन उपनिषदांतु हाजे विशेष दिल्लेल आसा. आजी आमकां प्रयत्न करूया. माताजी म्हाका पोस्ट केल्यार हांव शेअर करूया तशिलें. आज आमकां कुलशेखर आल्वाराले एक श्लोक आतुकून आयकुचेका प्रयत्न करूया. हांव स्क्रीनार दाखयता आसता श्लोक. अति सुंदर श्लोक आसा. शत्रुचेदैकमन्त्रम् सकलमुपनिषद् वाक्य संपूज्य मंत्रम् संसारोच्छेद मंत्रम् समुचित तमस संगनिर्याण मंत्रम् सर्वैश्वर्य एकमन्त्रम् व्यसन भुजग संतष्ट संत्रान मंत्रम् जिह्वे श्री कृष्ण मंत्रम् जप जप सततम् जन्म साफल्य मंत्रम्. कोणाक एकले म्हणी आता समयाचं रेस्ट्रिक्शन आशिल्लें तेन्ना. हरि बोल. मुकुंदमाला स्तोत्र तुकुन अति सुंदर. हरे कृष्ण. हाँ म्हणता प्रभुजी. यस मैम. शत्रुच्छेद एकमन्त्रं सकलम् उपनिषद्वाक्य संपूज्य मन्त्रम् संसार उच्छेद मन्त्रम् समुचिततमस संघ निर्याण मन्त्रम् सर्व ऐश्वर्य एकमन्त्रम् व्यसनभुजग संदष्ट संत्राण मन्त्रम् जिह्वे श्रीकृष्ण मन्त्रम् जप जप सततं जन्म साफल्य मन्त्रम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. ये अति सुंदर मंत्र कुलशेखर आल्वारान सांगिल्ले आसा. त्यांनी दक्षिण भारतांतू राय जावन आशिल्ल्याची तशीची वैष्णव परंपरांतू आल्वार म्हणटाची तमिळनाडूंतू तंगेलांत आशिल्ले. त्यांनी सांगता आसताच की हे श्लोकांतू कडेरची लायन पळयाची जिह्वे श्रीकृष्ण मंत्रम कसं आमगेलची बेरी श्रीकृष्णाला नाम संक मंत्र म्हणल्यार कसले मंत्र म्हणल्यार आमगेले मनाक मोहातून भायर वचित आशिल्ले शब्दाचे शब्दू ताका मंत्र म्हणटाची. इल्यूशन मोह आमगेल मोह आमगेल मन कसं करता आमकां इल्यूशनांत घालता मोहांत घालता. ते मोहातून भायर येवचे खातीर आमी शब्द सांगता आसताची शब्दा मुखांतर. त्या शब्दा मुखांतर सांगचेका आमी मंत्र म्हणटाची. तांकां सांगता आसताची देवाल नांव स्मरण केल्यारी आमी हे मायातून भायर येवया म्हणून. हांकां कुलशेखर आल्वार सांगता सर
जिव्वे श्रीकृष्ण मंत्र श्रीकृष्णाला नाम उच्चारण केली म्हणजे तुम्ही तुमगेले जिव्वेतुकुन जिब्बातुकुनु कृष्णाल नाम कोरका केदन कोरका जप जप सततम जन्म साफल्य मंत्रम जप जप सततम एक पंत नहीं सदैव केदनाय देवाल नाम जप कोरका म्हणून त्यातनं कसं जाता जन्म साफल्य जन्म साफल्य जाता म्हणून सुरवेरची तिनी लाईन तू कसं सांगला म्हळ्यारी फर्स्ट सांगतास कसं शत्रुछेदैक मंत्रम आमगेले शत्रुक धूर कोरका जलेरी कसं कोरका मंत्राच उच्चारण कोरका म्हणून सांगतास जी केदनाय आमगेल मन तू असता शत्रू भाईरचे काही चढ आमगेल मना भितरी आमगेल शत्रू असतात या करी त्या करी आम्ही देवाल कार्य करू वत नाही समय ना आम्ही विंगड करू या म्हणाला मन सांगता असता या आणि काही तुमका अट्रॅक्शन दिसता आमका भाईरचे मोहांतू मागीर कसं सांगता असं सकलमुपनिषद वाक्य संपूज्य मंत्रम पूरा उपनिषदांतू देवाला विषय सांगितलंस कोणाला कृष्ण परमात्माला त्या कृष्ण परमात्माला मंत्र आम्ही उच्चारण करका म्हणून सुरवेरच्या लाईनार सांगता असाची दोन्ही लाईनार सांगता असाची संसारोच्छेद मंत्रम आम्ही या भौतिक संसारांत येईल असं कशा येईल असं आमगेल स्व इच्छान आम्ही हे जन्म घेतील असं इत्तिमितीन जन्म घेतील आमका आमगेल जावन आशिल्ले तृप्त इच्छे पूर्ती करूक आमकां पुरा आम्ही कंट्रोलर जावका म्हणाल आमगेल मन अंत शिलमितीन देवान आमकां आमगेल फ्री विल दिला की या संसारांत येवन तू तुका खूश आशिल करी म्हणून आम्ही चेडवां दिता पळय त्या फ्रीडम आनंद टेम्पररी दिताची तशीच देवान आमकां ते अवसर दिला की तू वचून करू कितली करू जात म्हणून पळय तू कोरनी म्हणून त्या संसारात कोण छेद जावचे कसं कोरका मंत्राचे उच्चारण कोरका समुचित तमस संग निर्यान मंत्रम आम्ही या भौतिक जीवनांतू अंधकारार आसाची ते अंधकारातून धूर वचूक तमस ते अंधकारातून धूर निर्ज्ञान तातूंत धूर वचूक आमकां मंत्राचे उच्चारण करका म्हणून सांगता आसाचे सर्वैश्वर्येक मंत्रम सर्व ऐश्वर्य एक कसं असं मंत्र सर्व ऐश्वर्य मेळूक आमका मंत्राचे उच्चारण करका म्हणून आमकां दिसू पुरो इत्ते कुलशेखर आल्वारान ऐश्वर्या खातीर प्रार्थना करता असं म्हणून मस्त पंता देवान आमकां सहाय करूं पळयता आसाची कशी सहाय करूं पळयता आसाची कशी पुणी कोर न्हू कंचे गुरु मुखांतर शिक्षा गुरु जावो दीक्षा गुरु जावो कंचे वैष्णव जावो तांगेल मुखांतर कृष्ण भावन अमृतांतू थोडेची जोडसूचे पळयता आसाची त्या जोडसिलाल कूडले देव हात दवरून वयर करता तंतू केदनाय एक मनशा कसं आश असता ऐश्वर्याच आश असता ऐश्वर्य आयली म्हणजे दोन नमुनेर कष्ट असता एक आमका आमगेल मन सांगता आम्ही इंद्रिय तृप्ती करका म्हणून अनेक कसं सांगता म्हणल्यार चांग मन सांगता मनात दिसता की देवाल कार्य करका म्हणून तेंची कृष्ण भावन अमृतांतू
श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यानं आमकां कसं शिकयलां म्हळ्यार केन्नाय आमगेले कसले वस्तू जेवो ताजी ऐश्वर्य जेवो देवाक समर्पण करता म्हूण ताका आमी कसं करता सर्व ऐश्वर्य एकच कसं वाटत मंत्र उच्चारण करता व्यसन भुजग संतष्ट संत्राण मंत्रम ह्या भौतिक जगतांतू आमी केन्नाय दुःखार आसाची ते दुःखार तकून भायर येवचे हे संसार कशें आसा एक सरपू दसूचे येता पळय आमकां चाबूक येता तशी हे संसारांतू आमकां चाबू येतना मस्त दुःख जाता ते दुःखातून भायर येवचे वाट मंत्रम सुरवेर आमी चर्च केल्ले कडेरच्या लायनाचे ताचे कडेरच्या लायनांतू जिव्वे श्रीकृष्ण मंत्रम केन्नाय कृष्णाले नाव जप करता म्हूण संगीत आसा हांगा सुरवेरच्या लायनांतूची उपनिषद विशय सांगिल्लो आसा तंतू श्रीला रूपा गोस्वामीनं नामाष्टकांतू अति सुंदर जावन एक श्लोक संगिल्लो आसा निखिल श्रुति मौली रत्नमाला द्युतिर्जित पाद पंकजांता अयि मुक्त कुले उपस्याम नाम परितस्त्वां हरिनाम संश्रयामि हाजी अर्थ कसलो आसा ओ हरिनामाल गुणगान करता आसा नामाष्टका म्हणतो श्री रूपा गोस्वामी तांतूल सुरवेरचे वर्स हे तांतू कसं सांगता आसा म्हळ्यार देवाल्या पादार विंदातून आमी भायर येवचे ते दिव्य ज्योती सकड उपनिषदांत सांगिल्लो आसा ते सर्वश्रेष्ठ जावन आशिल्ले वेदाक आमी हरिनामा मुखांतर प्रार्थना करताची म्हणून सांगिल्लो आसा आमी पळोवया हांगा कुलशेखर आल्वार आमकां मंत्राचे तेवय श्रीकृष्ण मंत्राचे विशय सांगून दिता आसा आनी तांतू मुख्य जावन तांणी कसं सांगता आसा जप जप सततम जन्म साफल्य जेवचे केन्नाय आमी कृष्णाले नांव उडगास करता म्हूण सांगता आसाची आमी कली संसारान उपनिषदा पळयला ब्रह्मदेव सांगता आसा नारद मुनीक कसं सांगता आसा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे इति षोडशकं नाम्ना कलिकल्मषनाशनम् नाथ परतरोपाय सर्ववेदेषु दृश्यते इति षोडशकं नाम्ना इति षोडशकं नाम्ना म्हळ्यार कसं जालें हे 16 अक्षर कृष्णाले 16 अक्षर कृष्णा गुणगान करून कृष्णा केंद्रित करून आमगेले हृदयांतू आपोवन आमगेले मन शुद्धी करूक आशिल्ले हे 16 अक्षर हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे 16 अक्षर कसं जाव केन्ना करता कली कल्मश
चार युगांत सांगिलवर नाही, कली युगांतू कली कल्मश कलिंतू कल्मश नाश येवचे कसं कोरका हे 16 अक्षर सांगता. नात परतरोपाय सर्ववेदेषु दृश्यते. कंचे वेद रिलीजन जाती या कलियुगात तुम्ही पळोवन पळयाची तांतू सर्वश्रेष्ठ कसं असं म्हळ्यार हरिनाम हरे कृष्ण महामंत्राचे गुणगान असं विवरण केलेलं. त्या विवरणांतू आम्ही देवाला नाम केदनाय काडची जाऊ म्हणून सांगून हांगा कुलशेखर सांगता असं ब्रह्म नारदा सांगता असं त्यांची आमगेले प्रार्थना केदनाय कशी आस की जीवनाचे आखिर श्वास आम्ही देवाल नाव काडची तशी जावो, श्री कृष्ण परमात्माल नाव काडची तशी जावो पण सांगून प्रार्थना करून हांगा हरिनाम जपा टोकाक विराम दिता असं. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम